खुनाच्या आरोपाखाला आजीवन बंदखणीची ख्यास्त भोगपी रायन फर्नांडिसाक IVF ट्रिटमेंटाखाला भुरगें जाय. रायनाक हे खातीर पॅरोल दिवचो म्हणून ताची घरकान्नां हायकोर्टात गेल्या. 10 मार्च मेरेन IVF ट्रिटमेंट करूंक रायनाक पॅरोल दिवपाचे निर्देश संबंधीत ऑथॉरिटीक दिवचे म्हणून तिणें हायकोर्टाकडेन मागला. आपल्या पयल्या बायलेचो बापूय दोतोर श्रीकांत वेरेकाराच्या खुनाच्या आरोपाखाला रायनाक 2007 मृत्यूदंडाची ख्यास्त दिल्ली. 2012 हायकोर्टान त्याची मृत्यूदंडाची ख्यास्त आजीवन बंदखणीत बदलली. भुरगे जल्माक घालपाक अधिकार दिवचो म्हूण खुनाची ख्यास्त भोगपी रायन फर्नांडिसाचे बायलेन हायकोर्टात याचिका घाल्या. भुरगे जावंक IVF ट्रिटमेंट करूंक जाय. ते खातीर संबंधीत ऑथॉरिटीन आपलो घोव रायनाक 10 मार्च मेरेन पॅरोल दिवचो म्हूण तिणें मागणी केल्या. कमी काळा खातीरचो पॅरोल ह्या ट्रिटमेंटा खातीर उपेगाक पडचो ना. ते खातीर जाता तितले बेगीन 10 मार्च मेरेन ताका पॅरोल दिवचो. प्रतिवादी गोंय सरकाराक नोटीस धाडून हायकोर्टान सुनावणी सोमारा दवरल्या. ही याचिका घालपी रायन फर्नांडिसाची दुसरी बायल जावन आसा. 2005 रायन फर्नांडिसान षडयंत्र रचून 4 फ्रेंडांक बरोबर घेवन आपले पयले बायलेचो बापूय वास्कोचो डॉक्टर श्रीकांत वेरेकाराक किडनॅप करून खून केल्लो. पुलिसांनी केस रोखडीच सोडून सगळ्यांक धरिल्ले. 2007 रायनाक मृत्यूदंडाची ख्यास्त जाली. जाल्यार बाकीच्यांक आजीवन बंदखण दिल्ली. मृत्यूदंडाची ख्यास्त बदलची म्हूण रायन फर्नांडिसान अपील केल्या उपरांत 2012 ताची ख्यास्त आजीवन बंदखणीत बदलली. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. वास्कोचो आदलो नगराध्यक्ष रामा होन्नावरकाराचेर शेनवारा सकाळी हेडलँड सड्यार सुरी हल्लो जालो. हल्लो करपी ताचो शेजारी निलेश होन्नावरकाराक पुलिसांनी ताब्यांत घेतला. हाच्या पयलीं खंय निलेशान रामाचेर हल्लो केल्लो. ताची पुलीस कागाळी जाल्ली. हल्लो करपी निलेश खंय मेंटली अनसावंड आसा म्हूण कळटा. तो खंय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात कामाक आसता. रामाक सध्या बांबोळे घाला आनी तो क्रिटिकल आसा. पहिली 4-5 महिने गेलो पण अजून कोणाक भितर घातला? कोणी चाकू मारला तो. कोण त्यांचो सोयरो तो? फॅमिली. रामा होन्नावरकाराचेर हल्लो करपी होच तो निलेश होन्नावरकार. तो रामाचो शेजारी. तो खंय मेंटली अनसावंड आसा म्हूण कळटा. ताका सद्याक पुलिसांनी ताब्यांत घेतला. रामाक बांबोळे घाला. तो क्रिटिकल आसा. ह्याच भुरग्यान म्हणले निलेश होन्नावरकर जे भुरग्यान जे आता रामा होन्नावरकार जे चाकू मारला, आय थिंक 2 जाग्याचेर मारलेलो हा. ह्याच भुरग्यान एक महिन्या पयलीं 1.5 महिन्या पयलीं रामा होन्नावरकाराच्या सड्याच्यारूच अटेम्प्ट केलेलो. ताका मारलेलो आनी अशें मारलेलो की ताका ब्लड हाफ मर्डरूच म्हणूंक शकता. रगात येयला ते हितून आनी पुलीस कंप्लेंट जालेली. तितून पुलिसांनी कांय स्ट्रिक्टली हे करूंक ना. कित्याक एक सांगला गेला की तो मेंटल सर्टिफिकेट दाखयला जे फॅमिलीन. आणि खंय तरी आमी पुलिसांक सांगलेले ही मेंटल सर्टिफिकेट तुम्ही दाखयता, खंय तरी फुडें कदाचित तुम्ही आयज ताका सोडटा, फाल्यां तो मर्डर केले की तो चाकू टोपली ताका मारलो जाल्यार कोण जबाबदार. आनी आयज तेच घडलेलें आसा. आनी पळोवंक गेल्यार तोच भुरगो आयज खंय तरी इलेक्ट्रिसिटीन हांवें आयकलां इलेक्ट्रिसिटीन तो कामाक आहा. आनी ही मेडिकल सर्टिफिकेट जे पिशांची लावन देखून तो गव्हर्मेंट सर्वंटाक कामाक आहा ते जायना. सो हांव मागता पुलिसांनी कितें तरी आयज स्ट्रिक्टली हे घेवपाची, गव्हर्मेंटान कितें तरी करपाक जाय. कित्याक हे अशेंच जर चलत रावल्यार कशें जातलें. की आयज आमी खूब सफर जाला. एक सड्याकारांक आमकां ही सारकीच अशी वायट बातमी की अशें सड्या सारक्या जाग्यार जाल्लेले आहा. आज मार्माकोवा स्टॅबिंग केस जाल्ली आसा. कंप्लेनंट अनंत रामा होन्नावरकर 30 वर्सांचो हेडलँड सड्यार रावता. ताणें कंप्लेन दिल्या की ताच्या बापायक रामा होन्नावरकर एज 66 इयर्स हाका निलेश
देव होन्नावरकर 46 वर्साचो तांचोच शेजारी हेडलँड सायडार रावता तो. ताणें ताका ताच्या बापूय स्कूटी घेवन वतालो वास्को. तेन्ना ताका 9:30 सुमार सडा जंक्शना कडेन थांबयलो आनी सोमतोच ताचेर सुरी घेवन वार केले. 2 वार एक चेस्टाचेर आसा आनी एक शोल्डराचेर आसा. थंयसरूच तो पडलो. लोक हेल्पाक आयले. मागीर ताका शिफ्ट केलो चिकाली हॉस्पिटलान आनी चिकाली हॉस्पिटलांतल्यान आतां ताका GMC हॉस्पिटलान शिफ्ट केल्लो आसा. प्रकृती नाजूक आसा आनी ही इज अंडरगोईंग ट्रिटमेंट. अक्यूज निलेश होन्नावरकर हाका ऑलरेडी पुलिसांनी अरेस्ट केल्लो आसा. आमी अटेम्प्ट टू मर्डर ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आसा अंडर 307 IPC. प्रुडंटा खातीर विक्रम नाईक. बीजेपीचे पंच, ZP, नगरसेवक आनी नगरसेविकांचे शेनवारा पणजे एका दिसांचे ट्रेनिंग सेशन जाले. हे वेळार तांकां पक्षा खातीर ते कशें काम करपाक शकतात आनी पक्ष वयर हाडपाक कशें शकतात हाचे ट्रेनिंग जालें. ह्या ट्रेनिंग आमगे बरेचशे जे हांगा आज उपस्थित आसा तेजे पैकी बरेचशे जाणांनी हाच्या पयलीं ट्रेनिंग घेतली आसतली. भारतीय जनता पार्टी सदोदीत परत वेगवेगळ्या तरेची ट्रेनिंग ही दीत आसता आणि त्यामुळे आम्ही सगळेच जाण भितर इन्वॉल्व जातात. आणि त्यामुळे भारतीय जनता पार्टी ज्या पक्षाक आपण काम करतात ही केदी व्हडली संघटना आसा, केदी व्हडली पॉलिटिकल पार्टी आसा, ह्या संदर्भातली माहिती ही सगळ्या जाणांक परत जावची. This is the party's regular activity, which is a training workshop for all the elected representatives of the statutory bodies, that is the panchayats, municipalities, corporation and the Jilla Panchayats. So in all BJP supported and BJP चे party workers जितले आसात हे सगळे जण आयच्या ट्रेनिंग प्रोग्रामाक हांगासर आयिल्ले आसात. अराउंड 200 सुमार सगळे जाण हांगासर आत्ता आसात आणि एक दिसभराचो वर्कशॉप आसतलो. तातून आमचे सगळे पार्टीचे एक्सपर्ट्स आसतले, चीफ मिनिस्टर आसा त्यांच्या सगळ्यांक एक गायडन्स मेळटलो आणि मुखार कशा पद्दतीन आमी बऱ्या पद्दतीन काम करपाक शकता तेच्या संबंधातलो हो सगळो वर्कशॉप आसा. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक.